सतत पावस पडिल्ल्यान मडगांवच्या सुरावले रेल्वे अंडरपास परत एक फावट उदका पोंदा गेलो. अंडरपासात व्हड प्रमाणात उदक साचिल्ल्यान यो वच करपी गाडयो आनी चलत वचपी लोकांक असुविधा निर्माण जाल्या आनी अपघातांचो धोको निर्माण जाला. थळावो आमदार, रेल्वे अधिकारी आनी भौशीक बांदकाम खात्यान तपासणी करून लेगीत ह्या प्रश्नाचेर अजून कायमस्वरूपी उपाय मेळूंक ना. प्रशासनान बेगोबेग ह्या प्रश्नाचेर उपाय काडचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. एनसी येयलो हिंगा ह्या अंडरपासा कडेन आनीकू तेणें म्हणजे आपूण की जात ते भाशेन चोयत म्हणलें, बट कांय जालें ना. तेज्या हाडल्या एकलो सोशल वर्कर येयलो, तेय हे भाशेन लोकां हाडाय, हिंगा इन्स्पेक्शन करताय, जावं रेल्वे ऑफिशियल्स हाड, पीडब्ल्यूडी हाड. बट मुगेलें इतलें एक मागणें आहा की हेजेर पीडब्ल्यूचे इंजिनियर जाय, तेंचेर एक्शन जावपा जाय. कित्याक जाण जाण तुमी जाणा, हिंगा रिपोर्ट आहा, तो दाखयता कित्याक हो हिंग फिजिबल ना म्हूण. सो जाण जाण तुमी हो तुमी हें बांदिला, कितें, अंडरपास बांदिला आनी आतां हे पावसा दिसांनी हे यूज करपा मेळना. सो तुमी हे पयशे वेस्ट हिंगा शेतना यूज करपा मेळना ते भाशेन. आनी आतांय तुमी बांदिला, तुमी चोयला, एक सायडीन सारकें चड उदक बोलो आहा.